देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक मोग मोग म्हणटा आसतना आमच्या मतींत येता आवयचो मोग, बापायचो मोग, भुरग्यांचो मोग, भाऊ भयण्यांचो मोग, फ्रेंड्सांचो मोग, अशें जायती मोगाची करणी आमकां कळीत आसा. आनी हो मोग म्हणून आमच्या मनशा सैमांत आमी पारखून घेता. पूण नीज जावन हो मोग नीज मोग घी न्हय, बिलकूल न्हय. हो मोग न्हय. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. हो मोग देवाचो दैवीक मोग नीज मोग जावन आसा. मनशा कुळा वयर ओतुल्लो तो धाराळ रितीन ओतुल्लो मोग जावन आसा. सस्नीक मोग तो केदींच बदलना, तो आळवून वचना. देवान मोग केल्लो ह्या मनशा कुळाक समजचें जाल्यार कालच्या वाचपान आमी पळयल्या बरी निकोदेम नव्यान तूं जल्मानाय जाल्यार तुका सर्गराजाक येवंक जायना. हे नवें जिवीत आत्मीक जिवीत नव्यान जल्मातना देवा थावन जल्मातना मात्र देवाचो मोग आमकां अनभोग जाता. जर तर देवाचो मोग आमकां अनभोग जायना जाल्यार आमची जिणी संपूर्ण जायना. देवाच्या दिश्टीन देवाचो मोग घेवन जेजू क्रिस्ता थंय वावड दवरन जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता सस्नाक जियोवचेंच जावन आसा. देवाच्या दिश्टीन संपूर्ण जिणी आज आमची जिणी संपूर्ण जायचे जाल्यार काळोखा थावन आमी उजवाडाक येयचे जाल्यार आमकां देवाचो दैवीक मोग समजाचे. जायते पटी आमी देवाक पळयत आसतना देव कठोर कठीण काळजाचो तो पातकाक शिक्षा लायता अशें आमच्या मतींत सगळें आसा. पूण देवाचो मोग शाश्वत मोग देव जावन आसा मोग जो आमच्या पहिल्या पत्रांत चॅप्टर 4:7 आमी वाचता देव मोग जावन आसा आनी मोगच देव जावन आसा. आज आमी कितें सकट ह्या संवसारांत मोग म्हणून सोदता गी तो मोग न्ही. मोग दयाळ, मोग सोंसणीक, मोग राग करूंक सवकास आनी हो मोग मात्र जेजू क्रिस्ताचो मोग तो आमकां संपूर्ण करता. ताचे थंय एकवटायता. ताच्या एकवटांत रावून सस्नाक आमकां जियोवचें तसलें प्रेरण आमकां मोगा वरवीं मेळटा. आनी तोच मोग जावन आसा देवाचो दैवीक मोग. थंयसर सांगता देवान ह्या संवसाराचो आनी म्हजो आनी तुजो असो मोग केलो की म्हणून सांगता वय. असो मोग कसलो मोग ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. थंयसर सॅक्रिफीस मात्र थंयसर कितेंच अपेक्षा ना. तुजें तें कितेंच दिवंक जायना त्या मोगाक. तसल्या वेळारच आमी पातकी जावन आसतनाच देवान आमचो संपूर्ण रितीन मोग केला. एक मनशाक आमी आमचो एक पार्टनर वा आमचें कितेंय सकट थंय फ्रेंडशीप करीचे जाल्यार आमी कितें पळयता ताचें तें कितें बरेंपण आसा ताचें तें कितें सकट अंतस्त आसा तें आमी पळयता. पूण हांगासर देवान आमचें कितेंय थंयसर बरें गूण पळोवना. कित्याक आमचे बरे गूण नासले बगर एकच जालें पाताक मात्र चिकोल मात्र आसलो आनी त्या वेळार देवान आमचें तावन कितेंच आशें नासतना ताकाच ताणें ओपून दिलो. कित्याक म्हळ्यार आमी कोणीय नास जावन नजो बसून नजो सासणाच्या उज्याक आमी लोळून नजो म्हणून देवान आमचो मोग केला. आज ह्या मनशांचो मोग अर्थ करूंक आमी वेता पूण अर्थ तो जायना. पूण देवाचो दैवीक मोग आमी अर्थ करता आसतना आमची जिणी संपूर्ण जाता. आमेन.